भायर व्हरून जॉब दिता म्हण गोयच्या सुमार 150 भुरग्यांक 10 कोटींची टोपी घातल्या। एजन्सीचे नाव ड्रीम फॉर ओव्हरसीज। नावा प्रमाण काय घडलेच ना, पण 2 दिसां आदी ऑफिसच गायब जाल्ल्यान भुरग्यांची सपना माते भरोवन जाल्या। गव्हर्नमेंट जॉबा फाटोफाट उक्ताडार आयिल्ले हे आता दुसरे जॉब स्कॅम। मडगाव पुलिशेत ते विशींची रीतसर कागाळ नोंद जाल्या। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आता तुम्ही पळयतात की कितलीची स्कॅम जी आसा ती जायत आसात। फाटली दिसांची स्कॅम जाल्ली ती जालेली जॉब स्कॅम जाले, तेच नंतर आनीक कसली खूबशी स्कॅम जी आसा ती जायत आसात। आज नवी एक स्कॅम जे उघड जाले कडेन आसा आनीक हे उघड जावपाचें म्हणलें जाल्यार जो 150 भुरग्यांक भायर व्हरता म्हणून पयशे घेतले आनी जो 10 कोटी एकट्यान जातले ह्या डायरेक्टरांनी पोळ काढलो। आनी आतां सद्याक जे भुरगे आसात हे त्रासां पडले कडेन आसात आनीक तेणी मडगांव पुलीस स्टेशनार कंप्लेन फायल केले कडेन आसा आनी मडगांव पुलिसान ती रेजिस्टरी केले कडेन आसा। ही सांगपाचें म्हणलें जाल्यार हे जे आमची गोंयची भुरगे आसात ह्या भुरगे भायर वचपाक जाय म्हणून खंय तरी एक एजन्सी तयार जाली आनीक मडगांवांत तेंचें ऑफिस आसलें आनी त्या ऑफिसांक जेन्ना एडवर्टायज येयलो तेन्ना हे भुरगे थंय गेले आनी तेणी पळयले जाल्यार ओके बरें आसा अशें म्हणून तेणी पयशे भरले। कोणा UK वचपाक जाय, लंडन वचपाक जाय, जायते कडेन लँडार वचपाक जाय, सी वचपाक जाय, अशें करून तेणी ते पयशे प्रत्येकान आपापल्या परीन दिले आनीक हे पयशे जो 10 कोटी सुमार जातात। जेन्ना ही ऑफिस बंद जाले आनी हे ना म्हूण कळ्ळें त्या टायमार ह्या भुरग्यांनी ग्रीन गोवा फावंडेशन जे आसा हेचे फुड्यान गेले आनी तेंच्या मार्फत तेणी आज कंप्लेन मडगांव पुलिसांत काल फायल केले कडेन आसा आनी आज ती रेजिस्टरी केले कडेन आसा आनी मागतात की बेगीच्या बेगीन हे जे डायरेक्टर आसा हांकां हाडचे आनी तांकां बूक करचे आनीक सविस्तर तेंची जे पयशे आसात हे रिकवर करून दिवचे म्हणून मागतात। कित्याक हे गरीब भुरगे आसात आनी कोणा कडच्यान रीण काडून ह्या भुरग्यांनी ते पयशे भरले आनी आज खंय तरी तेंचेर उपाशी रावपाची पाळी येयले कडेन आसा आनी जे कोणा उसनी पयशे घेतलेले तेय लोक मागपाक लागले तुजी काम जालें ना आपल्या पयशे दी म्हणून। म्हणटकीर ह्या भुरग्यांचे सध्या आखांत येयले कडेन आसा आनीक ह्याच खातीर तेणी आज मडगांव पुलिसांत कंप्लेन केले कडेन आसा आनीक आतां पळोवया मडगांव पुलीस कशें करून ह्या चोरीचो तपास लायतात। ड्रीम फॉर ओव्हरसीज म्हूण एक रॅकेट स्टार्ट जाली आनी बाला आनी शांती म्हूण दोग जाण डायरेक्टर म्हूण आनी आमी मडगांव ऑफिस गायले आनी भुरग्यांकडच्यान पयशे कलेक्ट करपाक लागली। नियरली 150 भुरग्यांक फटयले की माल्टा जॉब दिता, USA जॉब दिता म्हूण सगल्याक आनी ती आयज 10 करोड घेवन पळोवन गेलो हांवें आनी आमचे बरे थोडे भुरगे येवपा लागले। आमी व्हेरीफाय केले ते ऑप्शन आयज मडगांव टावनाक आमी 5 लोकांचे कंप्लेन दिले आनी हे बी भुरग्यांक कोणा फटयले न्हू। आमी एक रिक्वेस्ट करताय की आमचे बरे नाल्यार नियरस्ट पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन करूया न्हू, नाल्यार हे मनीस येवपा ना, हे पळोवन वचपाचे। ऑफिस बंद मारले जाल्यार 2 दीस जाले आनी फोन मारले जाल्यार ती सांगताय आमी पयशे धाडले म्हणून। कोणा पयशे धाडपा नाय, कोणा जॉब ना, सगळी डुप्लिकेट पेपर करप ह्या भुरग्या नांवाचेर। तुमकां विजा मेळटा हे मेळटा म्हणून कांयची सारकी ना। बेश्टी विजा कॉपी ती सोल फेक। एक सो डॉक्युमेंट दाखोवपाक शकना ती एक भुरग्याक धाड म्हणून आउट ऑफ 150 भुरग्यांक कोणा धाडना, हे फकत रॅकेट। आमी डिमांड करताय की हांवें प्रायम मिनिस्टराक गेल्या, CMाक गेल्या, डायरेक्टर जनरलाक गेल्या, क्रायम ब्रांचाक गेल्या, सगळ्या कंप्लेन गेल्या की तांकां इमिजिएटली धुवन हाडपाचें आनी जे पळय तांगे एसेट आहाय ते सीज करपाचे आनी इतले भुरग्यांक पयशे दिवपाचे। हे भुरगे गरीब भुरगे, कोण गोल्ड लोन काडला, कोण आनी कसलो लोन काडला, इतल्यांकूय फटोवपा पायसले आनी हे इतली रॅकेट जालो आहा। 10 crores हान हॉस्पिटलान हांव म्हणटा कोणें तेजी वासपूस करना। असली ऑफिस येवप म्हळ्यार क्रायम ब्रांचान बी इमिजिएटली इन्फॉर्म करपा न्हय। असली चलता मू रॅकेट। हें आतां 2 वर्सांनी ऑफिस चलता, कांयच ना, ताका लेबर लायसन्स ना, तांकां डेलीच्यान परमिशन जाय असली ऑफिस रन करपाक, एक परमिशन ना म्हूण कांय बोलता। डायरेक्ट ऑफिस स्टार्ट केला, ऑफिस बंद मारला, शूट पयशे गेले क्लियर। हे पयशे गेले 1 वर्स जाले हे भुरग्यांक गेले। 1 वर्स पर्यंत जाले, एक भुरग्या सुद्दां धाडला। एक लाख कोणाको 10 लाख गेले, कोणाको आमचे बरे पावले ते कोण 10 लाख गेले, ते कोणा 100 लाख गेले, कोणा 5 लाख पावले। तुगे कितले आहा टोटल? मुगे सध्या हिंगा उबे जाल्यार 50 लाखां टोटल आसतो। कोण नाव कितें तेंगे फुल? कोण घेतले तेंगेले? कोणाले कोण घेतले तेंगे नाव कितें? कोण ऑफिस कोण? बाला नंदेश्वर राव आणि शांतीराव। हांवें अप्लाय केले आतां 1 वर्स जालें। तेणें धाडटा म्हणून आमकां प्रॉमिस केल्ली, पयशे धाडले म्हणटकीर आमी तेजे फुडें सदां वयताले, आमगेले प्रोसेस स्टार्ट केले जाता हें तें इन्क्वायर करपाक, तो जाता म्हणटालो। मागीर मोदी हांवें ताका सांगलें तूं कांय करना जाल्यार म्हाजे पयशे दी म्हणून आनी तो दिता करून तेणें पयशे दिवना आनी आयज तो आमकां कांय कॉन्टेक्ट करिना। तेगे कॉन्टेक्ट हें जाला आमी तितून चीप जाले तेजे कडेन पयशे मागतात, बट तेगे आतां बायलूय फोन घेयना, तेगेलो फोन बंद येता आनी आमगे कांय
पयशे कांय मेळपा आमकां कांय हेच ना पयशे दिता न्हू तेन्ना तुमी पयलीं वासपूस बी करून हो आतां मनीस आसा बाला नंदीश्वर राव तो आतां आमकां हॉटेल मॅनेजमेंट म्हणून कलिनरी म्हणून कामां लायता म्हणून तेंकां आमकां प्रॉमीस केला आनी हांव डिप्लोमा केल्लो मनीस हॉटेल मॅनेजमेंट हॉटेलां कामां वयतालो तेणें म्हाका सांगलेलें 1 वर्सा डिप्लोमा जाय आनी 6 म्हयन्याचो एटलिस्ट तुका हॉटेलां एक्सपिरियन्स आसपा जाय म्हणून हांवें मागीर ओरिजिनल डॉक्युमेंट्स हांवें तेजे कडेन सगळी सबमीट केले आनी हांवें हे प्रोसेसा लागून अप्लाय केलें बट तेणें आजून पर्यंत म्हागेलो प्रोसेस स्टार्ट करूना 1 वर्स जावपा येयली आनी 6 म्हयन्या भितर हांव तेजे कडेन म्हाका रिफंड मागपाक गेलो हांवें तुका पयशे काडले आहा ते म्हाका रिफंड कर जाल्यार तेणें म्हाका रिफंड सुद्दां दिवना आनी दिता म्हणपा लागलो आनी आजून रिफंड दिवना आनी आतां ताका आमी कॉन्टेक्ट करपाक ट्राय केले जाल्यार तो आमगेले कांयच रिस्पॉन्ड करिना आमकां नाव कितें जालें ओरिजिनल डॉक्युमेंट्स हांवें मागे घेतले म्हाका जाय म्हणून ते सुद्दां तो दिवपाक रेडी नाशिल्लो बट ते हांवें डॉक्युमेंट्स मागे घेतले बट तो आतां आमगे पयशे दिवपा लागून कांय रिस्पॉन्ड करिना आमकां कॉल केल्यार कॉल घेयना कांय तेगे हेच पडटो ना हिंगा आमी ऑफिसां गेले ऑफिस बंद जालां 2 दिसांच्यान ऑफिसांचो कांय पत्तो ना कोण स्टाफूय येयना ऑफिसां कोण ना आनी कोणाकूय कॉल करपाक ट्राय करीत जाल्यार कोण आमकां रिच आउट करना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकर.